मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांत पावलो आनी सिलास फिलिपी म्हणल्या गांवांत सुवार्ता प्रगट करनासतना लोकांचें बरेंपण करनासतना तांचे थोडे लोक ताचेर मोसरान भरतात, तांकां धरतात, तांकां रोतांनी मारतात आनी तांकां बंदीखानांत दवरतात. आनी अशें सांत पावलो आनी सिलास जेलांत आसतना रातीचे ते मागणें करतात, देवाची स्तुती करतात, तवळ भुंय कंपनीन जेतात, सगळे जेलाचे दरवाटे उक्ते जातात, बंदीखानाचे सांखळे तुडतात. आनी हें पळोवन येवन जेलाचे अधिकारी सगळे कैदी चुकोवन गेलात म्हूण भियावन आपलोच जीव घात करून पळयता. तवळ सांत पावलो ताका सांगता, तुज्या जिवाक कितेंच बादा करिनाका, आमी सगळे हांगाच आसांव. तवळ जेलाचो अधिकारी सांत पावलो आनी सिलासा मुखार येवन सरपडता आनी सांगता, मानेस्तान हांवें बचाव जावूं कितें करूंक जाय. तवळ सांत पावलो ताका सांगता, जेचेर तुजो बावाड दवर. तवळ जेलाचो अधिकारी सांत पावलो आनी सिलासा आपणाच्या घरा आपोवन व्हरता, ताच्या गाय धुयता आनी बरो सत्कार करता आनी तो आनी ताचे सगळें घराणें पोशणान घेवन जेजू स्विकार करतात. तरें घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय सांत पावलो आनी सिलास तांकां कश्ट दगदणी मेळ्ळ्यार ते भियेनात व पुरपुरनात. तांच्या कश्टा दगदणी मुखार ते साक्ष दितात आनी सुवार्ता प्रगट करतात. वय आमी पयस बेन जिवन आसतना जेच्या फाटलाव करतना थोडे फावटी आमच्या जिवितांत भावार्था खातीर वा जेच्या फाटलाव करतना आमकां कश्ट दगदणी मेळटा. तवळ आमी भियोंक नजो, कंगाल जावं नजो, निराश जावं नजो. हे कश्ट दगदणी कितें आयला म्हणून आमी पुरपुरूंक नजो. कित्याक कश्ट दगदणी आमी स्विकार केल्यार आमी बळादीक रितीन जेजू साक्षी दिवंक जाता. कश्ट दगदणी आमी स्विकार केल्यार आमी हेरां बरी देख दिवन तांचो भावार्थ आमी वाडोवंक जाता आनी जेची खरी वळख लोकांक दिवंक जाता. आनी अशें इगर्जमाता आज वाडला आनी चडला कश्ट दगदणी वरवींच. ते देखून कितले कश्ट दगदणी आमकां भोगूंक मेळटा, तो आमकां व्हरतो अवकाश जेजूक आमी साक्षी दिवच्याक आनी सुवार्ता प्रगट करच्याक म्हूण आमी चिंतूंक जाय. असल्या स्पिरितान आमी कश्ट दगदणी स्विकार केल्यार आमी जेजू साक्षी दिवन येवन पयस बळादीक करूंक जाता. हो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा, हांव आतां बापा सरसी फाटीं वेता, पूण तुमी भियेनाकात, हांव पवित्रात्म्याक तुमचेर पाठयतलो. सर्गीचो बाप पवित्रात्म्याक तुमचेर पाठयतलो, तो तुमचे सवे रावतलो आनी हांवें सांगलें सगळें तुमकां समजयतलो म्हणून तांकां धैर्य दिवन आसा. वय जेजून बसयलो पवित्रात्मो आपोस्तलांचेर देवल्या वेळार तशेंच घडलें. सगळे आपोस्तल धैर्यान भरले, स्पिरितान भरले. जेजू दिल्लें मिसांव ताणें बरे भशेन करयेन इगर्जमाता ताणें वाडयली आनी ती चडयली. वय आज आमी पयस बेन जिवन आसांव, तर जेजू आमकांय सांगून आसा, हांवें पवित्रात्म्याक धाडला. त्या देखून आमी पवित्रात्म्याक स्विकार करयेन आमी जेजूचो फाटलाव करूंक जाय आनी जेजून दिल्लें मिसां आमी जारी करूंक जाय. कितले आमी पवित्रात्म्याक आमच्या जिवितांत स्विकार करता, तितले आमकां बळांनी घटाय पवित्रात्मो दिता जेजू साक्षीजान जिवच्याक आनी पयस बळादीक करच्याक. त्या देखून पवित्रात्म्याक आमच्या जिवितांत सदां आमी बिडार दिवया. पवित्रात्मो आमच्या जिवितांत आयल्या वेळार जेजून कितें पुरो आमकां शिकयलां तें आमकां तो समजयता. तशेंच जेजूक बरी साक्ष दिवच्याक आनी जेजून दिल्लें मिसां आमी फळादीक रितीन जारी करच्याक पवित्रात्मोच आमकां बळांनी घटाय दिता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.